भुरग्यांनो, सगळ्यांक तुमकां ह्या बसकेक माई मोगाचो येवकार आनी खुशाल बरी दीस आवडेता. भुरग्यांनो, सगळीं कशी आसात तुमी? समजता सगळीं बरी आसात म्हूण. आयज धांव आमी जेजूच्या जल्माचे परबेक तयारी सुरू करता. आयज जावन आसा पयलो आदवेंताचो आयतार आनी ही पयली वात कुणायता भरवाचो. हे मनांत दवरून आमी सांगातान मागणें करुया. आनी सांगाती केलोल्या मागण्यान आमकां जेजू मेळटा. तर आमी आमचे हात जोडुया आनी देवा बापाक आमचे मागणे उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित आत्म्याचे नावीन आमी. मोगाळ बापा, आयच्या सोबीत सुंदर दिसा पासत आमी तुका दिनवासताव. तुजो मोग वेगळे वेगळे तरेन आमी दोर दिसा अनुभवता. पूण कांय पावटी आमचे असोक्तायेक लागून आमच्या भावा भयणा सोवे तुजो मोग अनुभवूंक आमी विसरल्यात. तूं आमचे पासत इतलो कालतो जालो की तुवें मनशांक पातकांतलो भायर काडूंक तुज्या पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो आनी जेजून खुर्सार मरून सगळ्यांक परस व्हडलो मोग दाखयलो. हाचे परस व्हड मोग आनीक ना. तर आमी बोगसोण्याची मनशां जावूंक तुजी कृपा आमकां फावो कर. ह्या पाठा वरवीं मेळटली शिकवण ध्यान मन लावन शिकूंक आमकां तुजो आदार दी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आयच्या पाठाचें नांव जावन आसा आमचो मोगाळ बाप जेजू वरवीं आमकां बक्षिता.
भुरग्यांनो, तुम्ही केन्ना तरी दुसऱ्यांक बोक्षिल्यांत? थोड्यांनी बोक्षिलां जायत आनी थोड्यांनी आजुनूय बोक्षूंक ना जायत. पूण जेजू सदांच आयतो जालो आमकां बोक्षूंक. आमी कुंभसारा वरवीं पाद्रीक आमची पादकां सांगतात आनी पाद्री आमचेर हात विस्तारून जेजू उदेशी आमची पादकां बोक्षिता. जेजू कितलो दयाळ आनी मोगाळ न्हय. ताणें आपल्या मोगाळ सोयबा वरवीं कितल्याच लोकांक बोक्षिलो. पूण आमी कित्याक एकामेकाक बोक्षूंक तयार नात? हाचे कारण कितें जायत तर? जायते घडी आमचें व्हडपण, मिजाज, पदवी, गिरेस्तकाय हें आमकां आमच्या पेल्याक बोक्षूंक आडखळ करता. आमी दुसऱ्या सोबें ल्हान जावंक सोदिनात. पूण जेजू आमकां सांगता, खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बोक्षिशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमकांय बोक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांक बोक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी बोक्षिचो ना. आतां आमी एक ल्हानशी काणी पळोवया. In a beautiful meadow, up in a tall tree, there lived a colony of bees. The bees were all friends. When they were flying together, sometimes the bees would accidentally run into each other. "I'm sorry," the bee would say. "That's okay. I forgive you," the other bee would say, and the bees would keep flying together. They went on flower hunts together. They had bee races together. They worked together. And they flew way up high into the sky together. The bees were happy. But one day, something different happened. Two bees crashed into each other. "I'm sorry," said the first bee. "You got in my way," the angry bee said. "I'm not flying with you anymore." The angry bee flew away. "I'll show you," the angry bee said. The angry bee landed on a leaf and waited for the other bee to feel bad. "I'm gonna sit here all day." It was time to go on a flower hunt. All of the bees went looking for flowers together. But not the angry bee. He sat on a leaf being angry. "I'll show that bee," the angry bee said. "I'm going to sit here all day." Now it was time for a bee race. They flew as fast as they could, and they all had fun racing. But not the angry bee. He sat on a leaf being angry. "I'll show that bee," the angry bee said. "I'm going to sit here all day." Now it was time for the bees to make honey. All of the bees worked very hard,
and they made lots of honey together. But not the angry bee. He sat on a leaf, being angry. "I'll show that bee," the angry bee said. "I'm going to sit here all day." Now it was time for the bees to fly really high up in the sky. They loved seeing who could fly the highest, and they flew up, up, up into the clouds. But not the angry bee. He sat on a leaf, being angry. "I'll show that bee," the angry bee said. "I'm going to sit here all day." But it wasn't working. All of the other bees were still happy. The other bees asked the angry bee to come and fly with them. "No, I'm still mad at him," said the angry bee. "Okay," said the bees. "We'll see you later then." The angry bee started to feel a little bit sad. He missed flying with the other bees. And he wanted to go on flower hunts again and help make honey. "I could be happy again," the bees said. "And I could do all my favorite things. All I have to do is forgive." He thought about it, and then हे काणयेन आमकां गोमोन येता की आमी दुसऱ्यांक 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7 भोगचूंक जाय. आतां आमी देवाचे उतर कितें सांगता तें ध्यान मन लावून पळोवया आनी आयकूया. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. जेजू एकदा फारीसेवागे चरणाक आयलो. ओचितूस ते नगरांतली एक वायट नांवाची बायल चंद्रकांती आयदनांत परमळी तेल घेवन आयली. पूण दारगोट्यांनी तिका आडायली. पूण जेजून तिका भितर यो म्हूण सांगलें. ती एकदम कुशाल जाली आनी जेजूच्या पांयां सोशी ती बसली आनी रडून रडून ताणें आपल्या दुकांनी ताचे पांय भिजोवंक लागली. मागीर तिणें आपल्या केंसांनी पुसून काडलें. ताका जेवणाक आपयलो तो फारिसेव हें पळोवन आपल्या मनांत अशें म्हणूंक लागलो, हो मनीस प्रभादी जालो जाल्यार आपणाक आफुडटा ती कोण आनी कसली बायल ती तो साणो सादलो आसलो. कित्याक ती एक पातकीन गतीपाळ करून जेजून ताका म्हणलें, "सिमांव, हांवें तुका कितें एक सांगचें आसा." आनी ताणें म्हणलें, "सांग गुरुजी." एका सावकाराक दोग रिणकारी आसले. एकलो 500 दिनार देवो आसलो आनी दुसरो 50. फारीक करूंक तांकां तांक नासली देखून ताणें दोगांकूय रीण भोगशिलें. म्हणटच दोगांतल्या कोणाक ताचो अदीक उपकार आसतलो? सिमांवान साप दिवन म्हणलें, "अदीक भोगशिला ताका अशें म्हाका दिसता." आनी ताणें म्हणलें, "सारकें सांगलें तुवें." आनी बायले वाटेन वळोन ताणें सिमांवाक म्हणलें, "तुवें हे बायलेक पळयलाय मू? हांव तुमगेर आयलो आनी म्हजे पांय धुवंक तुवें उदक दिलें न्हय.
पूण हिणें आपल्या दुकांनी मोचे पांय भिजयले आनी ते आपल्या केंसांनी पुसले. तुवें मोच्या माथ्याक तेल घाले न्हय, हिणें दमदमीत तेलान मोचे पांय माखले. देखून हांव तुका सांगतां, हिणें केल्या जायत्या पातकांचे बोक्सणें तिका मेळ्ळें अशें म्हूण हिचो कालचाचो वोट दिन भास दाखोवन दिता. जांकां थोडे बोक्षिलां ती थोडो दिन भास दाखयतात आनी ताणें तिका म्हणलें, तुजी पातकां तुका बोक्सोली आनी बरोबर जेवणाक बसलोले ते आपणाक भितर अशें म्हणूंक लागले, पातकां लेगीत बोक्षिता तो कोण हो? पूण ताणें बायलेक म्हणलें, तुज्या बाबातान तुका तारण दिलें, शांतीन वच आतां. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. भुरग्यांनो, जेजू कितलो बरो न्हय, कितलो मोवाळटो, कितले मोगान आनी काकुटीन तो ते पातकिणीची पातकां भोगशिता. तिचेर रागार जायना, तिका धांवडायना. पोतेंच जाल्यार तिचे लागीं बरे भाशेन उलोवन तिका आपल्या जिवीत न्हवसरूंक सोयेक दिता. हे भाशेन पातकां भोगसून मोवाळ उतरांनी पातक्या लागीं उलोवन जेजू आमचो सोर्गीचो बाप कितलो बरो आनी मोवाळ ते दाखोवंक सोदता. आपणाचें पोत्तून येवंक जेजून आमकां एक व्हडांतलो व्हड उपाय फावो केला आनी तो म्हणल्यार प्राचीन संस्कार व कुमसार. प्राचीन संस्कारा व कुमसारा वरवीं आमी आमची पातकां पाद्रीक सांगता आनी जेजू लागीं ताच्या बापा लागीं बोक्सणें मागता. पूण आमची पातकां बोक्सल्यारूच पुरो ना, आमी पोत्तून पातो करिना जावंक निचेव करूंक जाय आनी आमचेर चुकलेल्याकूय बोक्सूंक जाय. जेजून ते पातकेन अस्तोरेक सांगलें, तुजी पातकां तुका बोक्सोली, तुज्या बाबातान तुका तारण दिलें, शांतीन तूं वच. जेन्ना आमी आमच्या पातकांचे दूख दोत्ता आनी बोक्सणें मागता तेन्ना जेजू कुशल जाता आनी आमकां तो रोखडोच बोक्षिता. ते पातकेन अस्तोरेक तारण मेळ्ळें कित्याक ती कालती जाली, ल्हान जाली, आपली चूक वळखून घेतली आनी जेजूच्या पांयां लागीं आपली पातकां रोडलीं. आमी पातोक आदारतां तेन्ना तिची देख घेवन ओचलीच ल्हानवीकाय धरून जेजूशी परत येवंक जाय. तेन्नाच की आमच्या पातकाचें बोक्सणें आमकां मेळटलें. जेजू बोक्सण्याचो सागूर, ताचे वरवीं आमी बापासोशीं पावतात. ह्या वोट देण्या पासत आमी देवा बापाक दिलवासुया आनी सगळ्या सोबें मोगान जिवूया. आमी कितलीं पातकी जाल्यार पासून देवाच्या मोगाची बँक आमकां सदांच उक्ती. जेजू आपल्या पुता वरवीं सदांच आमकां बोक्सूंक तयार. ह्या वेळार आमी अनुभवलेल्या सगळ्या बरेपणा पासत ताका आर्गां दिवया. बापा मोगला, जेजू वरवीं आमच्या पातकाच्या बोक्सणें दिवन तुजो मोग दाखोड कोत्ते देखून तुका आमचे दिनवास. बापा मोगला, आमचे चुकलेल्यांक बोक्सूंक तूं आमकां स्मृती दिताय देखून तुका आमचे दिनवास. बापा मोगला, आमच्या मोगाळ आनी दयाळ सैमा वरवीं तुजो मोग सगळ्यांक वाटूंक आमकां ह्या पाठांत
शिकवण फाव केल्लें देखून तुका आमचे दिनवास बापा मोगला। आमी पादकांतूच रावना जावं पूण उठून परतून तुजे सोशी येवंक जेजून आमकां घुमसराचो संस्कार फाव केल्ले पासत तुका आमचे दिनवास। देव आमकां बुक्षिता म्हणटूच आमी कितें करचें? आमी सदांच देवा बापाक दिनवासी आसूंक जाय आनी हें आमच्या कोन्यांनी दाखोवंक आमी कोणाचे चुकल्या जाल्यार वो आमी दुसऱ्यांक दुखयल्या जाल्यार फोन करून ताका सॉरी म्हूण। ती मनशां तुका भेटत जाल्यार तांकां आमुरकोच हांसो दी। आतां आमी आमचे हात जोडुया आनी बापाक दिनवासूंक हे शेवटाचे मागणें करून हो आमचो पाठ सोपोवया। मोगाळ बापा, तुजे मोगाळ आनी दोयाळ सोयब ह्या पाठाचे शिकोवणे वरवीं आमकां उक्तें केलां, देखून आमी तुका दिनवासतां। जेजू, तुज्या पुतान सगळ्यांक बक्षिल्ली आनी तांकां आसा तशी मानून घेवन परत तुजे वेगेन हाडली। आमी जेजूची देख घेवन आमचेर चुकलेल्यांक पयस करिना जावं पूण मोगान विंगूंक आमकां बळ फावो कर। आयज पासून संवसार हे कोरोना पिडेक लागून कश्टवता, वेगीनूच आमकां सगळ्यांक ह्या मारेकार उद्रश्टांतली सुटका पावो कर म्हूण आमी प्रार्थना मागतां। जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन।